उत्सारूंक तांकां आदार दिल्ले खातीर देवाक दिनवासुया. ह्याच्या दिसांनी ह्या करोना व्हायरसाक लागून जायतीं भाव भयणां कोश्ट दोग सोंसतात, तांचे खातीर मागुया. तशेंच जीं कोण ह्या व्हायरसाक लागून मरून गेल्यांत तांकां शांती मागुया. आनी हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरुया. देवा लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मारये सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, लिगोरियो आनी मागदालेना पिंटो ह्या तुज्या पुताक आनी धुवेक तुटोन आसलोले लग्ना गांठीन तुवें एकवटायलें आनी ह्या 25 वर्सांनी तांच्या कोश्टां आनी सुखां मदें एका काळजाची करून तुवें तांकां सांबाळलें. तांचो प्रितीमोग ओदीक निर्मळ कोर आनी वाडय आनी दिसान दीस ओदीक पवित्र जावंक एकामेकाक तीं आदार दिवं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. धर्मदुताच्या इतिहासा वेले वाचप. तेन्ना महायाज्ञीक आनी ताची सांगाती मुणगे सादुकेच्या पोक्षाचे वांगडी निड्डुकायेन भरले आनी धर्मदुताक धरून एके भौशीक बोणकोणीन घाले. पूण ते राती सर्वेस्पराच्या दुतान बोणकोणीची दारां उगडलीं आनी तांकां भायर काडून अशें म्हणलें, वचात आनी देव मंदिरांत उबे रावात आनी पोरजेक ह्या जिविताची सगली खबर कळयात. तांकां सांगलोले प्रमाणे दीस उजवाडचे आदीं ते देव मंदिरांत गेले आनी शिकोवंक लागले. महायाज्ञीक आनी ताचे बागेली पावले. तांणी महाधर्म सभेची मुणगे इस्रायल पोरजेचे वडिलांची एक बसका आपयली आनी धर्मदुतांक बोणखणींतले हाडूंक लायले. पूण सभे माजार बोणखणींत पावले तेन्ना भितर तांकां कोण मेळूंक ना. देखून परतून येवन तांणी सांगलें, आमकां बोणकोण सारकी धापलोली मेळ्ळ्या आनी पहारेदार दाराशी पारो करून आसले, पूण ती उगडटोच भितर आमकां कोणूच मेळूंक ना. ही खबर आयकून देव मंदिराचे सरदार आनी महायाज्ञीक तांकां कितें घडलें काय म्हूण चिंतूंक पडलें. तेन्ना कोण एकलो ही निकतीच खबर घेवन आयलो, तुमी बोणखणीन घाल्ले ते मनीस ह्याच वेळार देव मंदिरांत आसात आनी पोरजेक शिकयतात. तेन्ना सरदार आपल्या सुबेदारांक घेवन गेलो आनी बळ करिनासतना तांणी तांकां हाडले. लोक आपणाक फातरायत म्हूण ते भियेताले. देवाचे उतोरे. आमचो जबाब सर्वेस्पराक जय. सगळीं म्हणुया जय. सगळ्या वेळा सर्वेस्पराक दिनवासतलो. ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंठाचेर आसतली. सर्वेस्परा सवे म्हज्या आत्म्याक व्हडवीक मेळटा. हें आयकून
खालत्यांक भोगतलो संतोष. आमचो जबाब सर्वेस्पराक जोय. म्हजे सांगाती सर्वेस्पराची किर्ती गाजोयात. एका ताळ्यान सोगली ताचें नांव वाखाणुया. सर्वेस्पराक हांव आशेन सोदतां. तो म्हाका जाप दिता आनी सगले म्हजे आकांतांतलो म्हाका निवारता. आमचो जबाब सर्वेस्पराक जोय. ताचेर दोळे लावन रावतात. तुमी संतोशान मुरगोडटल्यात. तकली पोंडाक घालून तुमकां कदीच पडचें ना. दोलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली आनी सगल्या आकांतांतलो ताका निवारलो. आमचो जबाब सर्वेस्पराक जोय. ताच्या सेवका भोंवतणी वेदो घालूंक सर्वेस्पराचो दूत तांकां राखून दवरता. चाकून घेयात आनी पळयात. सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस भागी. आमचो जबाब सर्वेस्पराक जोय. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पराक जोय जोय. सगल्यांक सासणाचें जिवीत मेळच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. जुवांवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून निकोदेमाक म्हणलें, देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचेर खास्तीचें फॉर्मोण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावंक देवान पुताक संवसारांत धाडलो. जो कोण ताचेर विस्वास ठेवता ताका खास्तीचें फॉर्मोण ना, पूण जो कोण ताचेर विस्वास ठेविना ताचेर खास्तीचें फॉर्मोण पडटलें आसा. कित्याक ताणें देवाच्या एकल्याच पुताच्या नांवार भावार्थ दवरूंक ना. आनी हो आसा निवाडो. कित्याक ताणें देवाच्या संवसारांतल्या उजवाड आयलो, पूण मनशांनी उजवाड सोडून काळोखाचो ओदीक मोग केलो. कित्याक तांचीं कर्तुबां नोश्टीं आसलीं. जो कोण खोटेपणान जियेता तो उजवाडाक कांटाळटा आनी आपलीं कर्तुबां कसलीं तीं कळों येना जावंक तो उजवाडावंक येना. पूण जो कोण स्वता पोरमोणें चलता तो आपल्यो कोरण्यो देवा सवें केल्यात म्हूण उगडापी कळोवन येवचे खातीर उजवाडाक येता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज आमकां शुभ वर्तमानान जेजू एक सारकी फेमस कोटेशन आमचे मुखार दवरता, जी आमी जायते कडेन वापरता. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16. For God so loved the world that he gave his only Son, that we who believe in him may have eternal life. जी कोण ताचेर विस्वास ठेवतात तांकां सासनीक जिवीत मेळटलें. आतां ही उतरां जेजू निकोदेमाक आपूण सासनीक जिवीत जोडूंक सोदता म्हूण ताका जबाब दिता. आनी ही उतरां ताका तो सांगतना
आमकां दर एकल्याक सांगूंक सोदता की आमी सासणीक जिवीत जोडटले जाल्यार आमकां कितें करूंक जाय. आमी जेजूचेर विस्वास दवरूंक जाय. वी नीड टू बिलीव इन जीजस. खेरीत भाशेन जेजू आमकां फुडें सांगता, जायतीं आमी जाणां काळोखी जिवीत जिवंक सोदतात. वो काळोख आमकां आवडटा उजवाडा परस. वीड लायक टू लिव इन डार्कनस रादर दॅन लिवींग इन द लायट. तर खेरीत भाशेन जेजू कितें म्हणूंक सोदता आमकां, जायतीं आमी जाणां आमच्या जिवितान, खासगी जिवितान काळोख सोदता. आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता फारिजेव, सादुकी आनी महायाज्ञीक ते काळोखी जिवीत सोदतात. जेजूची ओचोऱ्यां तांच्यांनी पळयलोलीं, मागीर शिसांनी तींच ओचोऱ्यां कोत्तात तीं पळयलीं देखलीं, पूण तरी आसतना तांचें जिवीत ते बदलूंक सोदिनासले. जें बरेंपण आसा तें सोडून ते फकत वायटूच पळयतात. आनी आयज आमच्याय जिवितान आमी तशेंच कोत्ता. जेजूची कितलीं बरेंपणां आमी अणभवता दर दिसा, पूण तीं बरेंपणां पळयोवन बसून फकत आमी जें वायट आसा तें सोदून काडटा. वी ओन्ली सी द डार्कनस. तर आयज जेजू आमकां उजवाडाची मनशां जावंक आपयता. आमच्या जिवितान जायते फावटी हो उजवाड आमकां दिश्टी पडना. वी कांट सी द लायट. जावं काजारी जिवितान बसून आयज 25 वर्सां समोरमतात लिगोरियो आनी मागदलेन. काजारी जिवितान 25 वर्सां समोरमतना जियेतना जायते फावटी काळोख दिश्टी पडटा. जायते फावटी उजवाड आमी पळोवंक विसरता. पूण ही 25 वर्सां तांकां देवान आदार दिलो हो उजवाड पळोवंक. नाजाल्यार ही 25 वर्सां एकवटान रावूंक सारकेंच कठीण. आनी होच उजवाड पळोवन आमकां वाट दाखोवंक जेजू आयज आमकां सांगता आनी आमकां ताचे वाटेन चलूंक आपयता. तर उजवाडाची मनशां जावन जेजूची वाट चलून प्रमाणीकपणान जियोवन वायट नाकारून आनी बरें तें आमच्या जिवितान जोडूंक आमी वावरुया. सर्वेस्परा, सृश्टीच्या रचणारा, आमी तुका दिनवासतां आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. प्रितुमेन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सासणाच्या सासणांक देवाक जय. सर्वेस्परा, सृश्टीच्या रचणारा, आमी तुका दिनवासतां आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकांचो सोरो आमी तुका भेटयता. दाखवालीन दिला आनी मनशांच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. सासणांक देवाक जय. सर्वेस्परा देवा, ल्हानवीक मनान पातकाची दूख धरून आमी तुका भेटयता. ती बलिदान तुका मानता तसलें. म्हज्या भाव भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या तनलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित सोबेच्या सर्वेस्पर मानून घेवंक. देवा आमच्या बापा, तुज्या भुरग्यां लिगोरियो आनी मागदलेनाच्या लग्नाच्या रुप्या उत्सवा दिसा तुका
आर्गां दिवन आनी आमी समोरमताव तो योद्न कणवाळायेन तूं मानून घे, जावं तो आमकां सुबाम शांतीची आनी संतोशाची सदां व्हांवती जोर. हो उपकार आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर्पकाळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हरत्या दोबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. सासणाच्या जिविताक जल्मलोलीं उजवाडाचीं भुरगीं ताणें आमकां केलीं आनी भावार्थ्यांक उगडलोलीं दारां सोर्गींचीं आम्हा पातक्यांक ताच्या मरणांतली सोडवण फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जिवनपणान सगल्यांक नवें जिवीत उपजता. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सोर्गींचे सोर्ग दोलबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. पवित पवित स्वर्ग आनी संवसार भल्ला तुज्या वैभवान. उंच स्वर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवे येता ताका जय. उंच स्वर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव, जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परीं जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. तिसरो जबाब दिवन भावार्थाचो गोट परगटुया. तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करतांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवांसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर.
तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची एवेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आयज रुपया उत्सव समारंभात लिगोरियो आनी मगदलेन पिंटो तांचेर तांच्या भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. त्याच बरोबर दोमनीक आनी नेवीस डिसुजा ती आपलो रुपया उत्सव समारंभात तांचेरूय तुजो आशिर्वाद मागता. आयज वाडदीस समारंभात सायमन पाचेको ह्या बाबाचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. खेरेत भशेन ह्या मिसांत आमी मागता सगल्या भावां भयणी जीं कोश्टावतात ह्या कोरोना व्हायरसाक लागून देवान तांकां आपली पेकोवणी फावो करूंक आमी मागता. जायते आमचे भाव सीफेरर्स जे भायल्या देशांत आसात तांकांय आपल्या गांवघरा हाडूंक तांकांय सोंपेपण फावो जावंक आमी मागता. आयज जाणीं आपल्या पासत मागूंक लायला तांचोय उगडास करून आमी मागता. अदीक करून जी कोण आयज आपलो काजराचो दीस वो वाडदीस समारंभात तांचे देवाचो आशिर्वाद मागता. सगल्या पिडींत आसलेल्या भावां भयणीचो उगडास करून तांचेय पासत मागता. आमच्या पोर्रेच्या भावां भयणी पासत आमी मागता. देवान तांचेर सगल्यांचेर आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. अशें आंकवार मारिया देवाची माई संगाती तिच्या पोती बागेवन झुजे बागेवन धर्मदुतांनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन बाराबर म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवंक. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. पदवी आनी महिमा तुजीच सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सोबे आसूंक. एकामेकाक खुशालकायेन शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेता ती म्हजेर जोडटी आनी खास ताडिना जावं पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं.
ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हो आमचो सोमी जेजू क्रिस्त जो आमकां उजवाडाची मनशां जावंक आपयता, ताच्या जेवणाक आमकां आपयल्यात ती आमी सगळीं सुभागी. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड म्हाका ससनाचें जिवीत. सोमी म्हणटा, तुमकां हांवें संवसारांतले विचून काडल्यात आनी तुमी वचून फळां दिवच्याक, तोखतात तसलीं फळां दिवच्याक हांवें तुमकां नेमल्यात. सर्वेस्पराक जय. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, ह्या पोती पोतिणींक तुज्या कुटुंबाच्या जेवणाक बसोवन तुवें संतोश बरीत केलें. जेजूच्या मासा रोगताच्या ह्या जेवणान तांचो काळजांचो एकवट दिसान दीस अदीक थीर जावं. धीरान आनी संतोशान तुज्या आज्ञाच्या मार्गान तीं चलूं आनी शेकी सर्गींच्या जेवणांत बरोबर वांटो घेवंक पावूं. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आनी तुमचे सवें आसूंक. सर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात, क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आर्गां तुका सोम्या, आर्गां तुका दोहोन्या, आर्गां तुका, आर्गां तुका आतां आनी सासना. तुवें म्हाका रोचलोय तुजो मोग करच्या, तुवें म्हाका पोसलोय तुजी चाकरी करच्या, तुवें म्हाका विंचलोय सासणांक सुखाक पावच्याक, तोरी म्हाका फावो न्हय. सोम्या म्हाका फावो, तोरी म्हाका फावो न्हय. सोम्या म्हाका फावो न्हय. आर्गां तुका सोम्या, आर्गां तुका दोहोन्या, आर्गां तुका, आर्गां तुका आतां आनी सासना.